Like, subscribe, and get notified. The 126th anniversary of the Sapta celebrations commenced with the ceremonial placing of a Shreefal coconut at the feet of Lord Damodar. The ritual, traditionally carried out by a member of the Joshi family, signifies the formal beginning of the week-long festivities. वर्ष पद्धतीप्रमाणे नारळ दवरून सप्ताची सुरुवात केली आणि भटातर्फे सगळ्या गावकाराच्या भल्यासाठी सांगणे करून घेतली. त्याप्रमाणे या वर्षी आम्ही 126 वर्सां सेलिब्रेट करतात. वर्षाचो सप्ताहाच्यान सुरू जाता. आमच्या एकूच आव्हान आसा सगळ्या लोकांक, वास्कोचे भक्त प्लस गोंयचे भायर आमी वास्कोचे भायरचे भक्त तांणी जसो टायम मेळटा तसो येवन दर्शन घेवन वचचें. कित्याक फाल्यां दनपारपर्यंत आसा, फाल्यां सांजचे परसून आयले जाता. पूण गर्दी करनासतना प्रत्येकानी आपली लायनीन उबे रावन दर्शन घेवन वचूंक शकता. आनी बाकीचे कार्यक्रम सगळे तुमकां खबर आहा, प्रत्येक समाजान गाणी दवरल्या सांजचे सुरवात ते पार आसतले. त्या भायर एटमॉस्फियर सगळें फेस्टीव एटमॉस्फियर एंटायर वास्को. अंदू आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक ही 126 वर्सां आमी मनयतात. त्या नदरेंतल्यान अंदू वर्सा जे आसा थोडे आमी बदल केले आनी म्हाका दिसता आतां ऑलरेडी भजनाक सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्यान पयलीं म्हणटा तो आमी देवळांतलो जो क्रावड जातालो, गर्दी जाताली, ती गर्दी आमी कांय प्रमाणात कमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तेतून आमकां खुबशें यश आयलां. आनी त्याच बरोबर आमकां आमचे सावथ गोवा कलेक्टर, ते बरोबर DIG आनी मागीर वास्कोचे DYSP, आमचे डेप्युटी कलेक्टर भगवान करमली, सगळ्यांनी मेळून फाटले जवळ जवळ आमी 15-20 दीस एकामेका कडेन कोऑर्डिनेट करून आमी हें काम केलें. तेज्या खातीर म्हाका दिसता तेंचे आमकां बरे गायडलायन्स मेळ्ळे आनी तेज्या खातीर एक सिस्टमॅटीक हांवें एक सिस्टम करपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून लोकांक त्रास जावपाक जायना.